म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, आदल्या हप्त्यांत हांव हांगासर नातल्लो आनी म्हणजे सांगाता हांगा गायन करची नातल्ली आनी वजंत्र खेळचेय नातल्ले. तशें म्हणटना आज सकाळीं एकली भयण म्हणाली, फादर तुमी नातल्ल्यात, गायनी सारकें जावंक ना, म्युजीक म्हळ्यार वजंत्र नातल्लें, देखून म्हणलें सारकें जावंक ना, आयकतल्यांक सारकें आयकोंक ना, आनी आमी गायन करतना ह्या देवाची स्तुती करतना थोडीं न्हिदलीं, थोडीं उठलीं आनी थोड्यांनी दोळे धांपले. म्हणून भावा भयणीनो, आदल्या हप्त्यांत हांव गोंयांत आशिल्लो आनी 2 दीस सकाळीं 10 तावन सांजेर 4 पर्यंत कळनासतना 6 वरां हांव देवाचें उतर दिवनूच आशिल्लो. म्हणजे सांगता भाव जिल्सन वजंत्र खेळोन आशिल्लो आनी भयण शरण गायन करनासलें. आमी खाली तेगांच आशिल्ल्या वेदीचेर. आनी तुमकां कळटा, तुमी हांगासर येवन गायन केल्यार, ह्या देवाचें उतर दिल्यार, ह्या 1 वर तुमी उबे रावल्यार तुमकां कळटा कितले त्रास जातात म्हणून. पूण त्या रितीरेंत हजर जाल्ल्या एका भयणीन रोफे टीव्हीचेर म्हणजे देवाचें उतर आयकल्ल्या एका भयणीन 2 दीस ती आयली. पयले फावटी तिणें रितीर करची तिच्या जिणेंत, व्हडल्या मंथनाच्या कुटुंबाची, रायल कुटुंबाची ती, व्हडल्या जोडीर, व्हडल्या आस्तींत, व्हडल्या ग्रेसकांत जिवची ती. पूण रोफे टीव्हीचेर देवाचें उतर आयकल्लें पयले फावटी ती रितीरेक आयिल्ली. सकाळीं वेगी आयली, आमी पावच्या पयलें ती पावल्या आनी 10 तावन सांजेर 4 वरां पर्यंत ती बसून दुसऱ्या दिसा म्हणटा आमकां तिच्या घरा आपोवणें आसलें सांजेर एक घडी भेट दिवंक. आनी ते दाळ ती तिच्या दुसऱ्या भावा भयणीक एकलोच भाव नावार्दीक दाखतेर राष्ट्र प्रशस्ती आमच्या प्रेसिडेंटाचे मेडल ताका मेळ्ळा. आनी दुसऱ्यो भयणी, एकली भयण मिनिस्टर जावन आसले ती गोंयांत, आनी दुसऱ्यो भयणी बरें शिकून व्हडल्या व्हडल्या संस्थेच्यो, एकली प्रिंसिपल आनी एकली व्हडल्या हुद्द्यांत आसा. असल्या घराण्यांत आमी तांचे सांगता मेळोन आसतना ती म्हणटा सकाळीं 10 तावन सांजे 4 वरां पर्यंत कसो वेळ पाशार जालो, कसो वेळ धांवलो, 6 वरां 1 घंट्या बरी म्हाका भोगली म्हणाली. 6 वरां 1 घंट्या बरी म्हाका भोगलें म्हणाली पयल्या दिसा. देखून दुसऱ्या दिसा वेळार आयल्या, दुसऱ्या दिसा वेळार आयल्या सकाळीं 10 तावन परतून सांजेर 4 वरां पर्यंत. आनी दुसऱ्या दिसा तिका व्हरतो संतोश गी, म्हाका काल सगळो दीस हांवें बसून पयले फावटी रितीर आयकल्या, म्हाका पुरासान म्हणलें भोगली ना म्हणाली. मात्र न्ही, हांव खंय जाल्यार तुमची रितीर गोंयांत खंय जाल्यार रितीर जाल्यार आनी सोडिना. आनी रोफे टीव्हीचेर तिस भयण भावा भयणीन देवाचें उतर आयकून आनी आमची गायन आयकून तितली प्रभावीत जाल्या की ती म्हणाली हाल्लेलुयाच्या शनिवारा गोंयांत राती मिसाक 10 वरां कितें मीस सुरू जालें आनी ते 1 वर 2 वरां पर्यंत आसतलें दिसता. पूण ही 11:30 वरां राती 11:30 वरांनी म्हणजे रोफे टीव्हीचेर एक कार्यक्रम येता. दनपारां 1:30 वरार येता, सकाळीं 7 वरार येता, सांजे 7 वरां परतून सांजेर राती 11:30 वरार. त्या दिस 11:30 वरार राती रोफे टीव्हीचेर देवाचें उतर आयकून उपरांत ती हाल्लेलुयाच्या शनिवाराच्या मिसाक गेल्या. खंय तर भावा भयणीनो, हो दाखलो कित्याक दिलो म्हळ्यार कित्याक आमकां अशें भोगता. 6 वरां म्हाका 1 वर म्हणल्यार बरी भोगलें, 3 दीस म्हाका खाली 1 दिसा बरी भोगलें. ह्यो सगळ्यो हप्तोभर आमी रितीरेक गेल्या, आमकां येवन वेताना 5 दीस गेल्यार 1 दिसा बरी भोगना म्हण कित्याक लोक म्हणटा. तरी ह्या 5 दिसांनी तोच वेळ तूं एकलोच बस, तूं एकलीच बस, वरें विंगड तुजें काम करनस राव, कितली पुरासान भोगता नेंगे, कितली कंत बेजारा भोगता नेंगे. पूण अशें सांगता मेळयल्या वरवीं आमकां कित्याक ही दादोसकाय, कित्याक हो संतोश, कित्याक हो उल्हास. हाज्या पयलीं भयणीन रिटान टीव्हीचेर देवाचें उतर दितना सांगिल्लें तुमी आयकलां. आमकां शनिवार हांगा येता आसतना सकाळीं 9 तावन सांजेर 3 वरां पर्यंत कसो वेळ धांवता म्हूण कळना. पूण हाका कारण कोण? हाका कारण फादर जेरी न्ही, भियेनाकात. हाका कारण फादर जेरी हांगा रावल्यार ताका पळयता आसतना आमकां वेळ गेल्लो तो कळना म्हूण चिंतिनाकात. हाका कारण भावा भयणीनो, हांगासर आमी मांडून हाडचें वातावरण. वातावरण म्हळ्यार एटमॉस्फियर. एटमॉस्फियर म्हळ्यार ह्या जाग्यार तुमी एक एकलेच येवन पळया, खाली जागो,
पण सकट सांगता मेळोन आमी सोम्याच्या नांवी ताची स्तुती करता आसतना, ताचें गायन करता आसतना, ताका वाखाणटना, ताका आमी उल्हासतना आमकां पुरासान बगना, पुरासान बगना. देखून आमच्या हर एका शिकवणेच्या पयलें आमी तुमकां वजंत्रा मुखांतर गायना मुखांतर तुमकां आमी तुमचे पुरासान काणगी बेजाराय पयस कनगी खंतन खाण उडोवनगी तुमकां तयार करून देवाचे उतार आयकोंक तयार करता. देखून देवाची स्तुती केल्ल्या वरवीं आमचे थंय उल्हास भरता, आमचे थंय संतोष भरता, आमची पुरासान पयस वता, आमचे कश्ट हाळू जातात, आमची पिडा शिडा सकट नास जाता म्हणलें आज तुमकां दाखोवन दिता. आमी जेजूच्या जिवंतपणाच्या संतोशांत आसा. तशें म्हणटाना म्हाका 2 दिसां पयलें म्हज्या मोबायलाक एकल्यानी SMS धाडला. नंबर मात्र आसा. कोण मनीस म्हणून त्या भावाक या भयणीक हांव विचारतना तांणी नांव सांगूंक ना, पूण SMS म्हज्या मोबायलार आसा. न्ही कोरेज मात कथोलीक इगर्ज माता आमकां देवाची स्तुती करूंक सोडिना. कित्याक? पवित्र पुस्तकांत बरयलां न्ही, उगडापणाच्या बुकांत बरयलां न्ही, 24 वरां 24 मलगडे आंज देवदूत कळनासतना देवाची स्तुती करतात म्हणून. तरी आमकां कितें 40 दीस देवाची स्तुती करूंक नजो, हालेलुया म्हणूंक नजो म्हूण कित्याक? कित्याक असलें कानून नियम घाला म्हणून म्हाका एकल्यान SMSचेर विचारलां. भावा भयणीन हाज्या पयलें हांवें तुमकां सांगलां, म्हाका जेन्ना देवाची वळख जाली 16 वर्सां पयलें त्या दिसावन आज पर्यंत हर एक घडी सकाळीं ह्या दनपारां सांजेर ह्या मोद्यान राती ह्या पांथ्यार जाग जाताना जाल्यार एकच बडी म्हज्या तोंडांत येतात, अर्गां तुका सुम्या, वगळात तुका सुम्या, महिमा तुका सुम्या, स्तुती तुका सुम्या, हालेलुया म्हणूनच हांव हर एक घडी हर एक दीस म्हजो देवाची स्तुती करनंत आसता. देखूनच म्हाका पुरासान म्हणली बगना, म्हाका कश्ट म्हणले बगनात, म्हाका खंत म्हणली बगना, कितेंय टेन्शन हांव घेना. कित्याक? मनांत देवाची स्तुती करता करतना आमचें टेन्शन पयस वता, आमचें पुरासान पयस वता, आमचे कश्ट पयस वतात. म्हणल्यार आज तुमकां देवाच्या उतरां मुखांतर हांव दाखोवन दितां. जायत्यांक स्तुती करची म्हळ्यार आमकां कोंतारां येनात. आज सकाळी एकली भयण म्हणाली, पादा तुमी नातल्यात, तुमची कोंतारां सारकी म्हणूंक जावंक नात. म्हजी कोंतारां म्हणूंक कोणें सांगलां तुमकां? म्हजी कोंतारां म्हणा जी कोणें सांगलां? आमी पवित्र पुस्तकांत वाचता कशें आमी देवाची स्तुती करीत म्हणून उगडापणाच्या बुकांत 19 वस्वर पयल्या वळीन तावन आयका. बुक ऑफ रेव्हलेशन चॅप्टर 19 वर्स 1 to 4 म्हणजे उगडापणाचो बूक 19 वस्वर वळ पयली आयका. पयलें हाचे उपरांत सर्गी एक व्हडल्या जम्याची सर्गार जो हांव जेजू शिस सांगता, हाचे उपरांत सर्गार एक व्हडल्या जोम्याची बोबशी म्हाका आयकली आनी ते म्हणटले हालेलुया, सगळो जोमो म्हणटालो हालेलुया. सुमार 4-5 वर्सां पयलें म्हाका पुनांतल्या थियोलॉजिनाक रेती दिवंक आपोवणें मेळिल्लें. थियोलॉजी करच्या ब्रदर्सांक. आनी थंय देवाचे उतार दिवन आमी देवाची स्तुती करतना जायते जण ते हात बांदून आशिल्ले. तांकां ताळयो पेटच्यो म्हळ्यार लज दिसताली, हात उबारचे म्हळ्यार लज दिसताली. आमी कितलेंय देवाचे उतार दिवन ताळयो पेटा, हात उबारा, हांसोन नासोन उबे रावन हालोन दोलोन आमी तांकां सांगतना स्तुती करा म्हणटाना ते हात बांदून तुका जाय जाल्यार कर, आमकां गरज ना म्हणून. भावा भयणीनो, त्या रितीन हांवें एका ब्रदराक पळयल्लो. आतां तो ताका वर्द म्हण वर्स जावना. त्या दाळा ताका हालेलुया म्हणटा, हें कालें तुमचें हालेलुया, हें कालें तुमचें बोबाट मारचें, हें कालें तुमचें प्रेज द लॉर्ड म्हणून. पूण ताजीच आतां वर्द म्हळ्यार उपरांत एक दीस हांवें टीव्हीचेर मिसाची शिकोवण आयकली आनी तो लोकां सांगता, आतां थंय जमून जाल्यार लोकां सांगता, तुमी हालेलुया म्हणचे, तुमी ताळयो पेटाचे, तुमी हात उबारीचे, तुमी बोब मारीचे, तुमी व्हडा संतोशान देवाक उल्हासीचे. अरे त्या दिसा तूं म्हजीं कॅल्कुलां करतलो, आज तूं लोकां सांगताय म्हळ्यार आज ताका समजलां. तुजे मुखार इतलो लोक बसून आसतना लोकां थंय हुरूप, लोकां थंय उल्हास, लोकां थंय उर्बा, लोकां थंय उमेद, लोकां थंय सुटसुडीत करूंक भाव भयणीनो देवान आमकां सलीस सोंपी वाट दिल्या. कितें ती?
अळे आमकां पयलीं शिकयलां ओड जोमो सरकार कितें म्हणटालो हालेलुया आनी मुखार तारण महिमा आणि पदवी आमच्या देवाची आनी हालेलुया म्हणटाले कित्याक हालेलुया म्हणाचे कित्याक हालेलुया म्हणाचे तारण म्हळ्यार सोडवण महिमा आनी पदवी आमच्या देवाची जेन्ना तूं आनी हांव आमी वळखता वय तारण देवाची पदवी देवाची महिमा देवाची आनी कितें अधिकार देवा समोर जेन्ना तूं आनी हांव आमी वळखता आपशंत हालेलुया म्हणलो शब्द येता देव आमकां निजायकी खरो देव नीज देव एकच देव बरो देव सोडवणदार देव सर पदवेदार देव कोण म्हूण कळटा आसतना भावा भयणीनो तूं आनी हांव आपशंत कलत्यापणान आनी भक्तीपणान देवासपणान व्हडा मानान देवाक आमी अर्घां दिता आपशंत येता हालेलुया म्हणून देखून ते बोब घाल म्हणटाले हालेलुया हालेलुया पूण तिसरी वळ आयका तिसरी वळ कितें करता तिसऱ्या वळींत परत्यान ते बोब मारन म्हणा लागले एकच पोटीनी परत्यान ते बोब मान म्हणाले हालेलुया हालेलुया एकच शब्द हालेलुया जो हांगा आयकता वोट जम्याची बोब आयकता हालेलुया म्हणलो शब्द आयकता एकल्यान म्हणसो न्ही सगळ्यान सांगाता मेळोन म्हणसो आवाज आयकता हालेलुया परतून चवथी वळू ते 26 जण मलगडे ते 26 जण मलगडे आणि त्यो 4 जीव आणि त्यो 4 जीव्यो देवाच्या पांयांक सरपडले ओळे निंगी हालेलुया म्हणटात मात्र न्ही 26 जण मलगडे त्यो जीव्यो सरकार असले आंज भक्त भाव आनी कोण बडवे संता भक्त सकट कितें करतात सरपडली देवाच्या पांयांक सरपडली आणि सिंहासनार बसलेल्या देवाक सिंहासनाचेर बसलेल्याक आराधन करन म्हणाले आराधन करन नमस्कार करन म्हणाले आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया देखून सत्ता आमी गायलें तें गीत हालेलुया आमेन देवा बापाक हालेलुया आमेन जेजू क्रिस्ताक हालेलुया आमेन पवित्र आत्म्याक हालेलुया आमेन त्रिएक देवाक नावाड्यां वाखान्यां हरसियां वंदियां ओगोलसियां उल्हासियां आनी तेन्ना कितें जाता भाव भयणीनो वेळ गेल्लोच कळना आनी देवाची स्तुती करतना कंत म्हणली बेजारां म्हणली कश्ट म्हणले पिडा म्हणली आनी कितें दूख म्हणली आमकां भोगोंक जायना त्या देखून दोनूच शब्द पुरो देवाची स्तुती करूंक देखून आमी एक एकलीं आसतना सगळीं कंतारां बुकांनी येवन म्हणची गरज ना देखून आमी एक एकलीं आसतना पळयनार आसतना बसून आसतना तुवें आनी हांवें आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया म्हणूनच राव दोळे धांपून तूं पयन करतना म्हणूनच राव तुका बस वेगान येता खंय बसून आपटा तागी म्हणली चिंता ना कंत ना ना ह्यो म्हाका वेळार पावोंक आसा म्हाका आतां उडास आसा भाव भयणीनो त्या दीस म्हाका म्हजो इश्ट ताच्या कारार घेवन वता आनी आमकां पावोंक आसा त्या जाग्यार खाली 10 मिनटां उरल्यांत आमी जर तर पावना आमकां त्या दीस जायतो नश्ट जाता आनी जायत्या तूं कश्टार आमी सांपडटा आनी कितें जालां त्या दीस सगळ्यांनी आवर येवन पुराय आनी कोणाक कितें गी गालोटो जावन त्या तूं शहरांत पुराय ट्राफीक बंद आनी वो म्हजो सांगाती तो पयलीं हिंदू आसलो पूण रेतिऱ्यो 3 रेतिऱ्यो करून जेजूक वळखल्या उपरांत आज म्हजे वरनी चड भावार्थ ताका आसा म्हण येत तो म्हणटा हालेलुया म्हणून तूं ड्रायव्ह करता व्हडल्यान हालेलुया जेजू हालेलुया जीजस म्हणटाना खंयसर गाडयो वसोंक सोडिनात पुलीस आड रावल्यात त्या जाग्यार वो हालेलुया म्हणटाना ही गाडी भितर येताना ताजी गाडी आमची गाडी मात वसोंक सोडली उरल्यो पुरा गाडयो बंद केल्यो आनी वेळार आमी वचून पावल्या 5 मिनटां पयलेंत वचून पावल्या ही चिंतूंक जायना म्हाका आतां म्हज्या दोळ्या मुखार आसा त्या भावाचो भावार्थ देवाची स्तुती करतना ती गेट उक्ती जाली उरल्या पुरा कारांक तेणी व्हेकलांक वाहनांक रावयलें आनी वचून दवरल्या कडेन वस म्हणून सोडलें एकच एक वाहन पासांक सोडलें देवाची स्तुती करूनच रावलो जेजूक वगळसूनच रावलो आनी जेजून वाट ताका उक्ती केली देखून भावा भयणीनो तुका वाट दिसना साबारपटी हांवें म्हणलें आसा सांगलें आसा तुका वाट दिसना जेजूची स्तुती कर जेजू येता वाट उक्ती करता देखून खाली 2 शब्द पुरो हालेलुया आमेन देखून हांवें घडलां तें गीत हालेलुया आमेन
alleluia amen देवा बापा. तशेंच alleluia amen alleluia amen alleluia amen जेजू क्रिस्ता. alleluia amen alleluia amen alleluia amen पवित्र आत्म्या. कोणी कश काडीचे म्हणा गे, इतलेंच म्हणून कश काडीचे म्हणा गे, तुझें काम करताना म्हणूनच राव. alleluia amen alleluia amen alleluia amen देवा बापा. स्तुती कर जेजूची, स्तुती कर सोम्याची, स्तुती कर बापाची, स्तुती कर रायाच्या रायांची, धन्याच्या धन्याची स्तुती कर. देखून केवळ पवित्र सभा आमकां सांगता जिवंतपणा उपरांत हालेलुया सकाळ, हालेलुया सकाळ. कित्याक हालेलुया सकाळ? हो जेजू जिवंत जाला. देखून मोरयेची आमोरी पयस करून सर्गाचे राणये उल्हास पाव. सर्गाचे राणये उल्हास पाव. कित्याक तूं ताका वावोंक फावो जाली. तो आपणे सांगल्या बरी जिवन जाला. आमा बसो देवा लागीं माग. संतोषानी उल्हास पाव, संतोषानी उल्हास पाव. कित्याक सोमी करस म्हळ्यार करजमान तो मेल्लो. करजमा पयलें तो मेल्लो, आतां जिवन जाला. देखून तूं बिगजेचेर तुमी म्हजी शिकवण आयकोन आसा जाल्यार तुमकां कळीत आसा. फाटल्या दिसांनी हांव सांगून आसा आमी सोडवून जोडलेली पर्जा, आमी काळोखांत तावन उजवाडाक हाडलेली पर्जा. देखून तुका आनी म्हाका देवान कित्याक विसलां? आयका पेद्रूचें पयलें पत्र 2 वस्वर आनी 9 वळो. हांव आनी तूं आमी कोण? सदां काळ आमी दाखयसे विसरून काडलेली पर्जा, रायाळ वर्ग, काळोखांतल्यान उजवाडाक हाडिल्लें आमकां कित्याक म्हणलें समजून घेजे. पेद्रूचें पयलें पत्र 2 वस्वर आनी 9 आनी 10 वळ. 1 Peter chapter 2 verse 9 and 10. देवाचें उतार कितें म्हणटा आयका. पण तुम्ही तुम्ही आमी हांगासरली हर एकली विंचून काडलेली पर्जा, विंचून काडलेली पर्जा. तुका आनी म्हाका क्रिस्ताक वळखल्या आमी, जिवंत क्रिस्ता स्वीकार केला आमी. देखून आमी विंचून काडलेली पर्जा, रायाळ याजक वर्ग. रायाळ याजक वर्ग. जेंचे नाका ते मात्र याजक, हे मात्र याजक. आमी हर एकलो जेजूक सतमांची रायाळ याजक वर्ग, रायाळ याजक वर्ग आनी एक पवित्र राष्ट्र. आमी एक पवित्र राष्ट्र. कालच म्हाका कोणें सांगलां अशें अशें लोक तांच्या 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 पंगडांत गेला. ना, जेजू ते असले काही पंगड नात. पंगड सोडा, जेजूक धरा. त्या पंगडासो हो पंगडासो आनी खंयच्या पंगडासो नाका आमकां. आमी जेजू थंय एक जाल्या पवित्र राष्ट्र. कोण जेजूक स्वीकार करता, जेजू सगळें एकवटला पवित्र राष्ट्र. आनी देवान आपलेंच दायज करून घेतलेलो लोक. तुका आनी म्हाका देवान दायज केला, ताचें दायज केला. आमी देवाच्या सर्गीच्या राजाचे दायजी. दायजी म्हळ्यार तुका आनी म्हाका ताणें दायज करून घेतलो लोक. आनी काळोखांत आपल्या विचित्र काळोखांत आपल्या विचित्र उजवाडाक तुमकां आपयलेल्या आमकां आपोवन हाडला. आमी काळोखांत आसल्या वय, पूण आतां जेजूक सतमानलेल्या उपरांत देवाचें उतार आयकोन देवाक खऱ्या निजा देवा वळखल्या उपरांत आमकां सताचो पवित्रत्व आमकां देणे जावन मेळिल्ल्या उपरांत आमी काळोखांत आसल्या आतां उजवाडाक आयल्या. आनी तुमकां आपयलेल्या देवाची उत्तीम कृत्यां, देवाची उत्तीम कृत्यां आनी तुम्ही गाजय म्हणून ताणे तुमकां विंचल्यांत, आमकां विंचल्यांत. देखून भाव भयणीन आमकां विंचून काडलां देवाची उत्तीम कृत्यांक गाजोवंक. देखून म्हणजे तो 14 कोवळ्यो तुमी पळयतात कंतारांच्यो. तातूं हर एका कंतारांत देवाची गजवणी, सोम्याक वाखाणणी. हे स्तुती करा सगळी कॅसेट 10 कंतारांय वाखाणणी देवा. आंज आसवें 10 कंतारांय सोम्याची वाखाणणी. हालेलुया गावया 10 कंतारांय सोम्याची वाखाणणी. स्तुती महिमा 10 कंतारांय देवाची वाखाणणी. देखून कितली कितली गायनां पळया. देखून सोम्याची उत्तीम कृत्यां गाजोवंक तुका आनी म्हाका आमकां विंचलां. देखून ती गाजय जय तर आमी नावाड जय, आमी उल्हास जय, आमी वाखाण जय, आमी वंद जय, आमी स्तुती करी जय, होगळसे जय, हर गांध जय. देखून तुका आनी म्हाका काळोखांत तावन निमाणे वास काळोखांत तावन उजवाडाक हाडल्यान. कित्याक काळोखांत आपल्या विचित्र उजवाडाक, आपल्या विचित्र उजवाडाक तुका आनी म्हाका आमकां आपयलां. पळय न्ही. देखून आमी संतोष पावाचे भाव भयणी केदाळे तोंडार या माथ्यार व्हडलें वजें दवरून बसयल्या बरी न्ही.
आमच्या तोंडार एक परजळ, आमच्या तोंडार एक हांसो, आमच्या तोंडार एक सोडवून असो तारान जोडलेलो एक उल्हास संतोष आमकां दिसा जाय. नाजाल्यार आमी कावले नांवाक मात्र क्रिस्तांव. जायते फावटी इगर्जेंत बशिल्ल्यांक पळयतना अयो खंय तावन आयल्यान कांय सीद जैला तावनूच आयिल्ल्या बरी दिसतात न्ही गे. जैलांतल्यान काणांगान बसयल्या बरी दिसता म्हळ्यार बंदड्यांत आसल्या बरी आनी की सुटका जोडून येतल्या बरी. देखून तेंच वसा तुमी सोडवून सुटका जोडिल्ल्या भावांच्या त्या हातूंत मागण्या जमती वसा. कालच 2 जाण भाव म्हाका मेळोंक आयिल्ले. ते म्हणाले फादर बरें जाता खंय मागणें. देखून आमी गेल्ले हांव थंय त्या हातूंत त्या भावां सांगता कितें तांचें एक गायन फादर, कितें तांची स्तुती फादर, कितें सक्कोर सांगता म्हणून थंय निसायकी भक्त आसा, भावार्थ आसा, थंय निसायकी देवाची स्तुती आसा, आराधना आसा म्हणालो तो भाव. कातोलीक क्रिस्तांव भाव तो एका मागण्याच्या जमतीक गेल्लो. पूण घरच्यांक कळल्यार वडिलांक कळल्यार तो तांच्या कास्ताक गेला, तो तांच्या समाजाक गेला. तो म्हणटा थंय गेलो म्हाका निसायकी बगलो तो वेळ गेल्लोच कळोना मागण्यांत कितलो बरो वेळ करशिल्लो म्हणालो. तर कित्याक आमच्या थंय तो जिवंतपणाचो संतोश आसा, आमच्या थंय जेजून तुका आनी म्हाका आमकां पथकांतलो सोडयल्लो उल्हास आसा. तर आमच्या थंय दिसून येजे ते दाळ आमी विसरून काडलेली परजा रायाळ वर्ग श्रेश्ठ पवित्र राष्ट्र आनी काळो कांदान उजवाडा काडली परजा. कित्याक म्हण हाडला देवाच्या उत्तीम कृत्यांक गाजोवंक तुका आनी म्हाका आमकां विंचला. तरी उत्तीम कृत्य हांवें एकल्यान मात गाजोवची गी सांगा. देखून हर एकल्यानी मेळून गाजयचे. देखूनच तुमकां अवकाश आसलो तुमी सांगाता मेळोन कळीत आसली सगळ्यांकी समजोवची, सगळ्यांनी सांगाता मेळोन. आमी म्हणना हांव गी घरा कितल्या घरांनी हांव मागण्याक गेल्ल्या वेळार हांव सांगाता म्हणटाना सक्कळ म्हणजे सांगाता मेळोन म्हणटात. थंय म्युजीक ना, थंय म्हणजे सांगाता गायन करतली ना. हांव वचून पोरुस काल न्ही पोर एका घरात थंय 2 वरां मागणें आसलें सुरत काल. 2 वरां मागणें करतना आमी सुरू केलें तुका सोमिया हांव वर्गां दिता, तुजी विचित्रत्यांनी हाळटा, तुजो दैवीक मोग परगट करता तुका हरसून नांव वाडटा म्हणटाना सक्कळ म्हणजे सांगाता म्हणटात. बुकिनांत वजंत्री ना हे म्हणजे सांगाता कोयर मेंबर्स कोणी नात. हांव अर्गां दिता जेजू, हांव अर्गां दिता जेजू सुरू केल्या पुरो सक्कट ताळये पडना सक्कट व्हडा ताळ्यान म्हणटात. देखून आमी गायन करतना काली म्हजो ताळो मात्र आयकाचे, हांव कोगुळ उरले परे कावळे म्हूण चिंतून म्हळ्यार देवाची स्तुती जायना पळय. देखून भाव भयणीनो उल्हासान म्हणटा आसतना सुटका सोडून जोडल्या म्हणटाना हांव स्वतंत्र जावन म्हणटा आसतना आमच्या ताळ्यांक आमच्या थाळयांक आमच्या सांगाता आमी म्हणल्या त्या आवाजाक आवाज न्ही तो मेक ए जॉयफुल नॉयज म्हणटा आमी. मेक ए नॉयज म्हणना देवाचे उतार, आवाज करा म्हणना. जॉयफुल म्हळ्यार उल्हासाची गितां गाया उल्हासाची. जेन्ना तुजे थंय उल्हास आसा, म्हजे थंय उल्हास आसा, आमचे थंय उल्हास आसा, माटवान पळया आहा बँड वाजताना आपशंत उठले उल्हासान उठले. कशें पॅन कार्ड हालता, कशें पॅन कार्ड धरता, कशें अब्बा सगळें हालता वयरता सकल्या म्हणसर उल्हासाची. त्या दाळा उल्हास आपशंत येता. पूण सोम्याची वळख ना. देवाक आमी मोगान ह्या संतोशान देवाची स्तुती करना उल्हास कसो. आमच्यो ताळयो पेटोवन की आमकां हात जड जाता बा उखोलचो कोणे हांगा उखलूंक कसो हांगा धरला न्ही गे. देखून भाव भयणीनो तुका आनी म्हाका कित्याक रसला आयका. इसायासाच्या बुकांत 40 वस्वर 21 वळ. Isaiah chapter 43 verse 21. इसायासाचो बूक 40 वस्वर 21 वळ. जी परजा हांवें म्हजे पासत रचल्या, जी परजा हांवें म्हजे पासत रचल्या ती म्हजी स्तुती परगटतली, ती म्हजी स्तुती परगट करतली. म्हजी परजा देवान तुका आनी म्हाका आमकां कित्याक रचला. आमकां मन जात जावन रसोंक ना, एक माश्टली जावन रसोंक ना, एक सुकणें जावन रसोंक ना. सुकणी सयत तांच्याच रितीन तांच्यात सुमाधुर नादान देवाची स्तुती करतात की सकाळी उठिल्ल्या तक्षणा. सुकणी सयत मन जाती सयत आनी राती त्यो किडी बोव मारतात. आमकां त्यो किडी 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 जाता म्हळ्यार आमकां म्हळ्यार तें आयकूंक नाका. तांच्याच भाशेन म्हणल्यार बरी, तांच्याच रितीन म्हणल्यार बरी देवाची स्तुती करतात. पळय देखून सक्कड आवाज थांबताना आमकां आमी कान दिता तर एक सुमाधुर नाद सुकण्याची बोब
कोगुळेसो नाद या गिरबुजांची ते चिलिपिली सुकणी सहित देवाची स्तुती करतात. देखून तर हांवें घडलां तें कंतार हे स्तुती करा म्हणल्यार कॅसेटींत तुमी पळयत आयकतात. हे स्तुती करा म्हणल्यार कॅसेटींत तुमी आयकलां तें सूर्य तुका नावाडटा, चंद्र तुका वर्णिता, पृथ्वी तुका वाखणटा, दर्यो तुका गाजयता, सूर्य तुका नावाडटा. सूर्याक पळयतना सूर्याचो परजळ कितें सगळ्या संवसाराक परजळटा वय मो देवाक नावाडटा. चंद्र तुका वर्णिता, चंद्राची वर्णन हर एका भाशेंत, हर एका गायनांत, हर एका गितांत, हर एका सिनेमांत, हर एका फिल्मांत चंद्रमुखी चंद्रमुखी आहा सान्न्याच्या राती, सान्न्याच्या राती हर एका पदांनी साधने, हर एका पदांनी चंदा मामा चंदा मामा आमगेर कित्याक येनाय चंदा मामा पुराय वर्णन येता न्ही. पूण तो चंदा मामा चंद्रेम देवाक वर्णिता, पृथ्वी देवाक वाखणटा. पृथ्वीची सोबाय तुवें पळयल्यार कळटा. कालच एकलो भाव म्हणालो गरमी सडल्या, गरमी सडल्या. कित्याक सडल्या? देवान रचली सोबीत पृथ्वी आमी नाश केल्या. झाडां लावच्या बदला झाडां कातरता. सगळें आमच्या घरा भोंवतणी आमी बरें करून फुलांचे तोट, फळ वस्तूंचे तोट आनी बरी तरकारेचें हें केल्यार घरा भोंवतणी बरी थंडाय आसा. पर म्हज्या त्या भावाच्या घरा थंयचो विगार आयलो घर बेजमेंताक. सगळ्यांनी बेजमेंत कण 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 म्हज्या भावाच्या घरा पावतना वरां 12:30 दनपारांची 12:30 पुरा आसाल्यान तकला तकला. थंय घरा भितर गेटी भितर येताना म्हणालो हांगा कितलें थंड आसा, हांगा बरें थंड आसा म्हणालो. घरा भोंवतणी कितें एसी घाल्या गे. हांवें सांगलें हांगा भोंवतणी थंड आसा म्हळ्यार कितलीं झाडां आसात पळय फादर, कितलीं फुलां झाडां आसात, कितले तरकारेचीं झाडां आसात. मात्र 2 दिसा फाटीं बरें कशें उदक पडटा, कितलें थंड जाता. देखून पृथ्वी देवाक वाखाणटा भाव भयणीनो. त्या पृथ्वीची सोबाय आमकां केदाळ कळटा वय. आजकाल आतां दनपारां फाटल्या 3 दिसांनी उक्त्या मैदानार हांव आसलो, खंय वतांत आसलो. आनी त्या उक्त्या मैदानार खंय तरी एक रूख म्हणी मेळटा म्हणून पळयतना खंय दिसता, खंय दिसना. मागीर हांवें लायिल्ल्या त्या माडा संशेच्या ह्या केळंब्याच्या म्हणान खंय केळंब्याचो कोलो पळय सुर्याक आड येता थंय म्हणी इल्ली सावळी मेळटा म्हणून वचून बसुल्लो. म्हळ्यार तितून पर्यंत आमकां केदाळ समजता पृथ्वी, सगळी पृथ्वी, सगळो संवसार देवा वाखाणटा. आनी दर्यो, दर्याच्या तडीर बसल्या मात आमकां कळटा गाजोवन गाजयता न्ही दर्याची गाज, दर्याची गाज आमकां सदांची जाल्या. कित्याक आमी दर्याच्या तडीर आसा. पयसले खंय दर्यो ना, न्हंय ना, व्हाळां ना, तर ते हांगा येवं दी. पर आमी गोंयांत गेल्ल्या येताना खंयचो खंयचो लोक आयला, गुजरातचो आनी खंयचो UPचो आनी पुराय पुरा काण्ण दर्यांत वचून बसल्यात. आमकां दोळे आमकां दर्यो आसले आमकां पांय सयत उदकांत घालूंक नाकात, आमकां सदां सो जाला. पूण ती दर्याची गाज आमी त्या तडीर बसल्यार आमकां कळटा दर्यो निरंतरी निरंतरी दर्याची गाज देवाक वाखाणटा. मात्र न्ही ताचे कंतारान तुमकां आयको मेळटा देवाक वर्णुचे, देवाक हसूचे कशें तुका हरसितात, वर्णितात. संवसार तुका उल्हासता, सुकणी तुका बोब मारतात, पर्वत तुका वंदयतात, परमळ तुका परगटता. तुमी चिंतून पळय हें खालें बरयलां. संवसार तुका उल्हासता, सगळो संवसार सकाळीं जावन सांज पर्यंत देवाक उल्हासता. सुकणी तांच्यात चिलिपिली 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 आवाज करून देवाक बोब मारतात. पर्वत केदे व्हडले पर्वत जावन दी देवा मुखार ते तकले बगयतात. देवा आनी उंच नान ते आमकां व्हडले दिसतात पर्वत. काल अशें उलयतना काल सांजेर वो जागो येता तो जागो येता म्हणून जंत्रा येता म्हणटना ना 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 जंत्रा आतां वसाना म्हणाले, बेळमान आतां वसाना आनी खंय नंदळीक वसाना म्हणाले. तशें म्हणटा उलयतना हांव कान दिवन आसा जंत्रो कित्याक बा हांकां जंत्रार कित्याक करूंक आसा. त्या गुड्यार तो मुरो कोणे खातीरचो. तेजो एकलो भाव म्हणटा ना ना तांकां उबार गुडत जाय, उबार गुड्यार तर टांकी बांदूंक जाय, उबार गुड्यार तांणी टांकी बांदून कांय पंप घालनासतना तर उबार व्हडल्या वयल्या टांकीत सकल्या टांकीक तांकां सप्लाय करूंक जाय. आहा तशें म्हणटा हांव चिंतूंक पडलो. पुराय लोक उबार उबार गुडे सोदून येतात न्ही, वयर वयर घरां बांदूंक येतात. कितलेय वयर बांदल्या रे भाव भयणीनो, आसा आमी देवाच्या पांयां तळा. केदो व्हडलो पर्वत जावं दी, हिमालया जावं दी आनी हिमालयाचो व्हडलो पर्वत जावं दी,
आसा ते देवाच्या पांयां तळा देखून पर्वतय ते देवाक वन दितात देखून आमी काय वड तकली वयर करची नाका आमी पर्वतावानी आनी ल्हान देखून वाख हाडूंक फावो आनी परमळ तुका परगडटा इल्लोसो परमळ तो थंयच रावना तो परगडटा प्रसारता इल्लो हांगा उदेल्लो परमळ सगळ्यांनी तो प्रसारता त्या प्रमाणे आमी देवाची स्तुती करूंक जाय हांव देवाची स्तुती करतना म्हज्या सांगाता मेळिल्ल्या सगळ्यांनी देवाची स्तुती करतना कितें जाता देवाक वाखाणी जाता देखून देवाची उतर कितें म्हणटा जी पर्ज हांवें रचल्या परत्यान आयका इसाया चॅप्टर 43 वर्स 21 जी पर्जा हांवें म्हजे पसोत रचल्या जी पर्ज हांवें म्हजे पसोत रचल्या ती म्हजी स्तुती परगडतली ती म्हजी स्तुती परगडटली पळय न्ही म्हजी स्तुती परगडटली देखून तुका आनी म्हाका रचलां कित्याक दोतोनींत आमी शिकल्या पयले फावटी न्ही कुंभाराच्या दोतोनीक पयलें सवाल कितें देवान तुका आनी म्हाका कित्याक रचलां म्हणून वय मू आनी आमी कितें म्हणटा ताजो मोग करच्या पयलें ताका जनान जावंक आसा ताका जनान जावंक जना जाल्ल्या देवाचो आमी मोग करूंक आनी मोग करच्या देवाची आमी सेवा करूंक आतां सेवा कशी करची देवाचे उतार सांगता सगळो संसार रचिल्ल्या देवाक तुज्या बांदपाची गरज ना आमी वाचता आयसाया चॅप्टर 66 वर्स 1 and 2 आकाश म्हजें सिंहासन धन म्हज्या पांयाची म्हणे म्हजे खातीर कितें मंदिर तुमी बांदतात आनी देवाक कसली गरज आयका आयसाया 66 वर्स 1 and 2 इसायाचो बूक 60 आनी 16 वर्सां पयल्या आनी दुसऱ्या वळीन कितें बरोवन घाला सर्वस्पर अशें म्हणटा आकाश म्हजें सिंहासन पृथ्वी म्हजी पांयासन म्हजे पसोत कसलें घर बांदूंक तुमच्यान जाय म्हजे खातीर तुमी घरां बांदतात देवा खातीर आमी व्हड काट्टोनां बांदता आनी म्हज्या विश्वासो जागो कसलो जायत ह्यो सगळ्यो वस्तू म्हज्याच हातांनी केल्ल्यो हांवेंच न्ही केल्ल्यो देखून आमी देवाक खंयची वस्त दिवन खंयची काणीक दिवन आमी ताची स्तुती करूंक जायना देखून हें सगळें हांवें केल्लें म्हजे खातीर कितें करूंक जाय देखून हांवें आनी तुवें आमी देवा खातीर कितें करूंक जाय सांगा ताची सेवा करची म्हळ्यार स्तुती करची निरंतरी 24 मलगडे आंज देवदूत बडवे कितें करता सरकार निरंतरी ताची स्तुती करतात आमी वाचता उगडापणाच्या बुकांत उगडापणाचो बूक 14 वर्सां आनी 8वी वळ उगडापणाचो बूक 14 वर्सां आनी 8वी वळ कितें म्हणटा आयका त्या 4 जिव्यांमध्ये हर एक जिवेक 6 पाकटे आसले आनी भितरल्यान आनी भायल्यान सगळ्यांनी दोळे आसले त्या जिव्यांक दोळे आशिल्ले पाकट आशिल्ले दीस रात म्हणल्या बरी कळनासतना त्यो जिव्यो गायतल्यो कितें म्हणून पवित्र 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 सर्वपदवेदार सरस्पर देव जो आसलो जो आसा जो येवचो आसा म्हणून ह्यो जिव्यो निरंतरी गायता निरंतर दीस आनी रात आयकलें तुमी दीस आनी रात म्हणल्या बरी कळनासतना थोड्यांक आमकां मागण्या करतना पुरो जाता आमी घडये वॉच पळयता न्ही पूण ह्यो जिव्यो कळनासतना आनी देवाची स्तुती करतना न्ही जाय की देखून आमी तुमकां उठयता बसता ताळयो पेटयता हात उबो रावंक लायता हालोवंक दोलोवंक लायता आमी परगोयांक रिती दितना कितलीं कांतारां म्हळ्यार तांकां पुरो जायना आनी तुमकां कळीत आसा आमकां संगीताचें देणें आमकां संगीताचो मोग उदेल्लो आमच्या पुर्वजांत जावन आनी तें खंय जावन देखून गोंयकार भाव भयणी गायन करच्यांत संगीतांत आमचे वरवीं चड प्रवीण म्हणयेत मुखार आसात देखून तांचे थंय ती केदाळां पळयल्यार ते कितें करतात हांसोन खेळोन आसतात आमकां मात्र आमच्या तोंडार कांय येना हांसोनात आमी पुराय आमची पुराय भाव उरलीं तोंडां मुस्कारां मुखामळां न्ही सोंडां तोंडां न्ही आमकां देवान तोंडां दिवनात सोंडां दिल्यांत आमकां देवान मुखामळां दिवनात परजोळची मुखामळां दिवनात ती थोड्यांक मात दिल्यांत कोण पळय मिस युनिवर्स मिस वर्ल्ड मिस इंडिया
मिस लक्स तांकां मात बोशा तोंडान दिल्यांत मुखाबळान दिल्या आमकां सगळ्यांक सोंडा दुकराची सोंडा हय की ह्या मुस्कारान दिल्यांत रानदुकराची देखूनच तो परजळ आमच्या तोंडार निरंतरी देवाची स्तुती करच्या मनशांच्या तोंडार परजळ आसता संतोष आसता उल्हास आसता आणि जर तर आमी स्तुती करिना कीर्तन 115 सांगता 17व्या वळींत कोण निजायकी स्तुती करूंक सकनात ऐका देवाची उतार सांगता हांवें सांगची गरज ना कीर्तन 115 17वी आनी 18वी वळ Psalm 115 verse 17 and 18 देवाची स्तुती कोण करूंक सकनात मोरोन गेल्यांत ती मोरोन गेल्यांत ती पोणांत देवल्यांत ती पोणांत पुरल्यांत ती सरस्पुराची स्तुती करूंक सकनात तरी आमच्या तोंडांतल्यान देवाची स्तुती येना तर आमकां जीवस्थानांचो पुरला माती मात घालूं ना बोशे माती घालून कोणी मेळोना हांगी म्हणून आमच्या तोंडार जर तर देवाची स्तुती करूंक थोडे म्हणूंक पुरो आमकां ताळो ना तोंड नाय ताळो ना वय तोंड नाय मेक ए जॉयफुल नॉईज म्हणटा देवाचे उतार उल्हासाचो आवाज आणि तो आवाज कसलो तुमकां दाखोवन दिता जोशुएच्या बुकांत ऐका जोशुएचो बूक जोशुएच्या बुकांत 6 वस्वर आनी 20व्या वळीन तावन जोशुएचो बूक वय 6 वस्वर 20व्या वळीन तावन इस्रायल सैनीक तांकां जेरिकोच्या शहरा भितर वचूंक आसा पूण जेरिकोच्या शहराच्या भायर उबारसो दोंगर या पागोर आसा दोरो आनी भितर वचोंक तांकां साद ना कित्याक उबारसो पागोर आनी ह्या सोजेरांक सैनिकांक भितर वचोंक वाट ना पागोर कोश्ट लायलेल्या शिवाय पागोर तो कोणून सकला गेल्या शिवाय तांकां भितर वचोंक वाट ना ते दळा कितें जाता जोशुए मुखांतर देव इस्रायल परजेक आनी ताच्या इस्रायलाच्या सैनिकांक कितें म्हणटा 20व्या वळीन तावन आमकां ताजो परिणाम ह्या प्रभाव ह्या फलितांश आमकां कळटा ऐका जोशुएचो बूक 6 वस्वर 20व्या वळीन तावन लोकान बोबाट मारली लोकान बोबाट मारली गायले म्हणून बरोवंक ना लोकान बोबाट मारली आनी याजकांनी कोंब फुंकले ह्या जाग वगेत बसोंक नात कोंब पुंकतात कोंब पुंकले आनी कोंब फुंकतस कोंबाचो नाद आयकतस लोकान झुजाचे व्हड बोबाट मारले कोंब पुंकताना लोक ओगो रावंक ना लोकान झुजाची बोबाट मारली आनी शहराचे पागोर कोसलोन पडले जेरिकोच्या शहराचे पागोर कोसलोन पडले आनी लोकान शहराचेर दाड घाली आनी कोसलोन पडताना लोक येता शहरा भितर धांवता शहराचेर दाड घाली हर एक व्यक्ती समकी मुखार गेली सकड मुखार गेली आनी अशें तांणी शहर स्वाधीन केलें पळया न्ही सगळ्या लोकांनी इस्रायल परजन बोबाट मारली ह्या जाकांनी कोंब पुंकले ताच्या पयलें इस्रायल परजेक त्या पागोरा भोंवतणी 7 फावटी तांकां देवाची स्तुती करनच वेडो घालूंक सांगलें देवान 7वे फावटी तें बरोवन घालां 7वे फावटी 15व्या वळींत 7वे फावटी कितें जाता ऐका 7व्या दिसा सूर्य उदेताना ते उठले आनी तांणी 7 फावटी तेच रितीन शहराचो बोवाडो काडलो साबार फावटी मागण्याचे मनीस तुमी आमकां हांगा कळीत नासतना आमकां हांगाय प्रिन्स पॉयंट हॉलाच्या भोंवतणी मागण्याचे भाव कितले फावटी तांणी हांगा 7 फावटी हें घाला वेडो घाला कोंत कान घेवन तेच म्हणून देवाची स्तुती कर कित्याक हांगासर येयल्ल्या हर एकल्याक भद्रती देवाचो आदार लाभस जाय म्हणून त्याच प्रमाणे 7व्या दिसा सूर्य उदेताना ते उठले तांणी 7 फावटी तेच रितीन शहराचो बोवाडो काडलो आनी ह्या दिसा उपरांत ह्या दिसा मात्र ते 7 फावटी शहरा भोंवतणी गेल्ले 7व्या दिसा 7 फावटी ते शहरा भोंवतणी गेल्ले 7वे फावटी याजकांनी आपले कोंब फुंकले 7व्या दिसा 7वे फावटी तांणी याजकांनी कोंब फुंकले आनी जोशवान लोकांक म्हळें जोशवा मुखेली इस्रायल परदेश मुखेली लोकांक म्हळें झुजाची व्हड बोबाट मारा कित्याक सरस्पोरान हें शहर तुमच्या हातांत दिलां पळया न्ही बोबाट मारा थोडे फावटी आमी म्हणटा कित्याक बोबाट मारतात कित्याक बोबाट मारीत जाय देव केप्पो म्हणून गी साबार फावटी साबार जाण विसरलेलें आसा देव खंय केप्पो गी तुमी बोब मारतात ताका आयकना गी तो बेरो गी
हां सांगचें देव बेरोय न्ही केप्पोय न्ही आमी मोणे देव बेरोय न्ही केप्पोय न्ही आमी मोणे आमच्या तोंडा बीग घालां तेंतू खोबरे उलयतना बीग आपशेंत उक्तें जाता दुसऱ्यांक गाळी हाडटना आपशेंत आमचें तोंड उक्तें जाता कोणाच्या विशयान कितें सांगाचे पुरपुराचे आपशेंत तोंडाचें बीग उक्तें जाता स्तुती करतना हालेलुया म्हणटना गायन म्हणटना आपशेंत लॉक पडटा वैगी कोण देवाची स्तुती करूंक सकणांत परतें ऐका जर तर तूं आनी हांव आमी देवाची स्तुती करूंक सकना हाजो अर्थ कितें किर्तन 115 17व्या वळेंत साम 115 वर्स 17 आनी 18 किर्तन 115 17वी वळ परतें ऐका कोण देवाची स्तुती करूंक सकनात मोरोन गेल्यांती मोरोन गेल्यांती पोणांत देवल्यांती पोणांत देवल्यांती सरस्पराची स्तुती करूंक सकनात पळया न्ही तर भाव भयणीन आमी अर्गां तुका सुम्यांची जोगळाप तुका सुम्यांची जो हालेलुया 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 स्तुती तुका अर्गां तुका जय जय तुका नमन तुका वंदन तुका आराधन तुका नमस्कार तुका हो जान तुका वाखाणी तुका वंदिता हर्षिता नावाडटा उल्हासता होगलसिता म्हणूंक आमकां लज दिसता या बेन दिसता हे आमकां उणेपण दिसता तर आमी मेले हांव खंयच्यान मेले हांव कुडीन न्ही आत्म्यान मेले हांव पूण कोण आत्म्यान भरल्यांत कोणात न्ही जाय की पवित्र आत्मा आसा ती आत्म्यान बरयल्ली निरंतरी देवाची स्तुती करतात मरियेन केल्ल्या बरी लुकासो वांजेल पहिला वस्वर 40 आणि 7 बोळ लूक चॅप्टर 1 वर्स 46 and 47 ऐका मरियेन तवळ मोरी म्हणा लागली म्हजो जीव सरस्पराची वडवीक घाता म्हजो जीव सरस्पराची वडवीक घाता म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोकातय संतोषान उरता म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोकातय संतोषान उरता कोणाक देवाची वळख जाल्या कोणाक देवाचो मोग आसा ताजो आत्मो या तिजो आत्मो संतोषान उरता आनी ताजो या तिजो जीव सरस्पराची वडवीक घाता देखून फाटल्या 16 वर्सांनी हरी एक घडी हांवें वडवीक उलोवची सरस्पराची सूख आनी हांव मनशाची वडवीक उलयना कोणाचीच उलयना म्हज्या बापायची उलयना म्हज्या आवयची म्हज्या भावाची बहिणीची म्हजी उलयना म्हज्या वडिलांची उलयना आनी कोणाची उलयना चूक कोणी उलयना हें तुमकां कळीत जावं खंयच्याय संस्थेची वडवीक उलयना खंयच्याय मनशाची वडवीक उलयना कित्याक म्हळ्यार 16 वर्सां जावन देवान म्हाका हेंच शिकयलां आनी त्या देखून धैर्यान कोणाक भियेनासतना वडवीक उलयता तो सरस्पराची वडवीक उलोवन दी म्हणलें तेंच उतार कोरिंथकारां बरयल्ल्या पहिल्या पत्रांत पहिला वस्वर 31वी वळ 1 Corinthians chapter 1 verse 31 सांग पावलाची ती उतरां खडक खडपा बरी रोमल्यान म्हणजे थंय ऐका वडवीक उलयता तो सरस्पराची वडवीक उलोवन दी म्हणटा सांग पावल कोरिंथकारां बरयल्ल्या पहिलें पत्र पहिला वस्वर 31वी वळ वडवीक उलोवंक सोदता तो सोम्याची वडवीक उलोवन दी देखूनच त्या माय मोगाची थोड्यांनी म्हणलें आसा आदल्या हप्त्यान कोणें म्हळें तो मरयेक मान दिना तो मरयेक कालें मरयेक तो मानिना म्हणून मरये विशयान 10 कांतारां काडल्यान माय मोगाचें म्हणल्यार कॅसेटींत खंयच्याय कवीन खंयच्याय गावप्यांनी खंयच्याय कांतारां घडणाऱ्यांनी मरयेचेर एका हत्त कोवळ्यान 10 कांतारां काडिल्लीं नात भाव भयणीन हांवें काडल्यान आनी मरये कित्याक मान दिता म्हण सगळ्यांक समजून कित्याक म्हळ्यार ती जावन आसा तुका आनी म्हाका आमकां देख आमकां वाट आमकां एक मेलपंक्त कुरपेन बरोवन ती कितें करता देखून हांवें तें गडलां गीत माय मोगाचें म्हणल्यार कॅसेटीन म्हजो जीव सर्वेस्पराचे वडवेक घाता म्हजो आत्मो संतोषान नावाडटा म्हजो जीव सर्वेस्पराचे वडवेक घाता म्हजो आत्मो संतोषान नावाडटा कित्याक म्हजो आत्मो संतोषान नावाडटा कित्याक सोम्यान केल्लें विस्मितां विचित्रां असर्यां अजापां हांव जाणा देखूनच सोम्यान केल्यांत विचित्रां ताचीं कृत्यां हांव गाता ताणें केल्यांत विस्मितां ताची स्तुती हांव करता देखून देवाची विचित्रां अजापां आनी कितें विस्मितां असर्यां जेन्ना तुका कळीत जातात आपशेंत तूं आनी हांव आमी देवाची स्तुती करता देखून तूं जी परस हांवें रचल्या ती म्हजी स्तुती करूं मात्र न्ही आतां आमी आयकलें कितें आयकलें आतां देवाचें उतर कितें म्हणून आयकलें आमी
कित्याक आमी देवाची स्तुती करीचे वडवीक उलयता तो सोम्याची वडवीक उलोवन दी कित्याक सांग पावल सोम्याची वडवीक उलयता सांगा सोम्यांची महान कृत्यां तो जाणा कित्याक जाणा बंदन ताका आनी ताच्या सांगात्या सिलासाक बंदन गेल्ल्या वेळार कितें जालें आमी वाचता धर्मदूतांची कृत्यां 16वा वसर 25व्या वळेंत धर्मदूतांची कृत्यां 16वा वसर आनी 25वी वळ एक्ट्स ऑफ द अपोस्टल चॅप्टर 16 वर्स 25 पाऊल आनी सिलास दोगी बंदस्त जाल्यांत आसात आनी ताका कितें जाता ऐका सुमार मोद्यान रातीर पाऊल आनी सिलास मागणे करीत देवाची स्तुती गावन आसले ऐका केदाळा मोद्याने राती म्हळ्यार कितले वरार रातच्या 12 वरार मोद्याने राती पाऊल आनी सिलास मागणे करीत आसले आनी हेर देवाची स्तुती करीत आसले आनी केदाळा हेर बंदिवान कान दिवन तांकां आयकताले बंदिवान तांकां आयकताले कान दिवन आयकताले तेदवा एकच सणे एक कठीण भुंयकांपणी जाली आनी बंदस्थळाची दारां सांकळी तुटल्यो देखून भाव भयणीनो आदल्या वर्सा त्याच प्रमाणे भरती मोद्यानेच्या 12 वरां म्हाका लोकांपान घाल्लो भरती 12 वरां म्हणजे जिनेन जालें पूण हांव भियेवना हांव खाऊ जेवना घालो वचय भरती सोमा 12 वरां त्या घडयेंत हांवें सुरू केलें पावला आनी सिलासा बरी देवाची स्तुती करनंत बसलो 12 तो 7 कितले बेगीन 7 वरां जालीं म्हाका हांव नेना 7 वरां आयल्यो बीक काडलें म्हाका भायर गेलो ताज्या उपरांत हांव भितर वचोना भियेनाकात पण भरती 12 तो सकाळी 7 म्हणसर देवाची स्तुती करनच रावलो हालेलुया अर्घां दिवनूच रावलो बसून तो वेळ गेल्लोच तो कळोना आनी सोमा 7 वरार देवान धाडल्या मनशा मुखांतर आयलो म्हाका भायर व्हेलो आनी परतून भितर वचोना देखून देवाची स्तुती करतना आपशीन सांगतली तुटतात बंदन आशिल्ल्यांक सुटका मेळटा देखून खंयच्या बंदडेन तूं आसाय सभाजन भियेल्यात वळखाव दिल्यात दुस्मानाच्या बंदनांत आसाय देवाची स्तुती करनच राव तूं शांत राव म्हणटात तुज्या दुस्मानाक कितें जाता तूं शांत राव देवाची स्तुती करनच राव तुज्या दुस्मानाक कसली मजुरी फावो जाता तुज्या दोळ्यांनीच देखतलोय कीर्तन 90 आनी 8वी वळ आयकोवना गे पूण शांत राव म्हळ्यार तोंडां पण राव म्हणून न्ही देवाची स्तुती करनच राव कीर्तन 90 आनी 8वी वळ साम 91 वर्स 8 कीर्तन 90 आनी 8वी वळ तूं शांत राव म्हळ्यार अर्थ कितें आयका खरेंच तूं तुज्याच दोळ्यांनी पळयतलोय आनी नश्ट्यांक कसली तुका वायट केल्ल्यांक कसली मजुरी फावो जाता म्हूण तुज्या दोळ्यांनी तूं देखतलो पूण तुवें कितें करीचें सरस्वतीची स्तुती करीत सरस्वत तूं ज्या पक्षान झुजता तुवें खाली ताची स्तुती करीत तितलेंच आमी वाचता न्ही निर्गमन सबूक 14वा वस्वर आनी 14वी वळ निर्गमन सबूक 14वा वस्वर आनी 14वी वळ निर्गमन सबूक 14वा वस्वर आनी 14वी वळ देव कितें म्हणटा ऐका तुम्ही शांत रावा देवाची स्तुती करनच रावा सरस्पर तुमचे खातीर झुजतलो तुम्ही शांत रावा पळया न्ही देव आमकां सांगता तुम्ही कांय करची गरज नास देवाची स्तुती करा जायते फावटी हांवें सांगलां लोकांक तुमी कित्याक गबारल्या देवाची स्तुती करा हांवें जायते फावटी पळयलां कोणीय बेश्टोन कांय करून दीत देवाची स्तुती करनच आसचें बेश्टयले ते नासतात तांकांच कितें ना कितें जाता साबार जाणें म्हाका बेश्टोंक पळयलां तुमी बेश्टोनूच रावा हांव ताची स्तुती करनच आसतलो ताका वाखाणूच आसतलो तो आपल्या देवदूतांक धरतलो आनी तांकां दुस्पटायलो देखून देवाची स्तुती करूंक लजेवचें नाका आमी वाचता भावा भयणी सामुएलीच्या दुसऱ्या पत्रांत सामुएलीचें दुसरें पुस्तक 6वा वस्वर सामुएलीचें दुसरें पुस्तक 6वा वस्वर दावीद राय कसो देवा खातीर नाचता आनी देवाची वाखाणी करता आमी आयकोवेत आनी 16वी वळ पयलें आयका सरस्पराची सोल्या पेट
दाविदाच्या शहरांत प्रवेश करीत असताना आ सावलाचे दुवे मिकालान जनेलांतल्यान भायर दिश्ट घाली भायर दिश्ट घाली आनी दावीद राय सुरसपुरा मुखार उडयो मारीत आनी नासत वेतलो तें पळयलें ऐकलें पळया निंगी परतनायका सुरसपुराची सोल्ल्यापेट आर्क पेट या सोल्ल्यापेट दाविदाच्या शहरांत प्रवेश करीत दाविदाच्या शहरांत प्रवेश जाताना सावलाचे दुवे मिकालान साऊल रायाची दू मिकालान जनेलांतल्यान भायर दिश्ट घाली जनेलांतल्यान तिळण पळयताना कितें पळयता मिकाल आनी दावीद राय सुरसपुरा मुखार दावीद राय सरस्वतीच्या आर्क पेटे मुखार उडयो मारीत आनी नासत वेतालो उडयो मारीत आनी नासत वेतालो नासोन आसा दावीद राय नासोन आसा आर्क पेटे मुखार सोल्ल्या पेटे मुखार दावीद राय नासतना हे कितें म्हणटा 20व्या वळेंत मुखार ऐका मिकाल सावलाची दू कितें म्हणटा आपल्या कुटुंबाक आशीर्वाद दिवंक दावीद पाटी येतलो तेन्ना सावलाची दू मिकाल ताका म्हणोंक लागली ताका मेळोंक आयली दावीद रायाक सावलाची दू मिकाल मेळोंक येता आनी तिणें म्हळें आनी ती म्हणटा दावीद रायाक ती म्हणटा कोण एक लज मांडो आपणाक विणगो करता विणगो करता तशें इस्रायेलच्या रायान दाविदान आपल्या सेवकांच्या दासियांच्या दोळ्या मुखार आपणाक विणगो करून नासोन आज कसलो मान जोडलो विणगो जावन नासोन तुवें कसलो मान जोडलो मिकाल दाविदाक विचारता राय सेवका मुखार सेविका मुखार लज नातल्या बरी नागडो विणगो नासोन कसलो मान जोडलोय म्हणून विचारता त्या दाळा दावीद कितें म्हणटा पूण दाविदान मिकालाक जाप दिली ज्या सुरसपुरान म्हज्या बापायक आनी ताच्या सगळ्या कुटुंबाक जोडून म्हाका सोडून म्हज्या बापायक विंचलो ज्या सरस्परान म्हज्या कुटुंबाक विंचलो आनी सरस्पराचे परजे इस्रायेलाचो फुडारी नेमलो ज्या सरस्परान म्हाका सरस्पराच्या परजेचो इस्रायेलाचो फुडारी नेमलो त्या सरस्परा मुखार हांव नासलां देखून आज भाव भयणीनो राय जावं दी धनी जावं दी व्हडलो मुखेली जावं दी आनी कोणी जावं दी आमी मुखेल्या खातीर नासचे न्ही आमी धन्या खातीर नासचे न्ही आज आमच्या दोळ्या मुखार तेंच पळयता मानादी सोयरो आयलो ताजे मुखार आमी नाचता ताका आमी वगळचता वाकांता ताका आमी वयर धरता देवा मुखार आमकां देवाक वयर धरूंक नाका ताका उंच उबारूंक नाका दुतां बरी आंजां बरी महिमा देवाक दिवंक नाकात संवसारी मनशाक आमी महिमा दिता म्हळ्यार आमकां मान जोडूंक ताचे तर आमकां कितें मेळा जाय लाभा जाय शाबासकी व्हडले व्हडले मानादीक सैर हे मुखेल सैर हे तांच्या मुखार कितलोय खर्च कितलेय दिसांची आमी प्रॅक्टीस करता न्ही कितलेय प्रॅक्टीस चलता कितें गायनाचें प्रॅक्टीस नाचाचें प्रॅक्टीस नाटकाचें प्रॅक्टीस आनी काले पुराय तयाराय रस्तो सारको करूंक हॉलां सोबोवंक आनी पुराय डेकोरेशन करूंक वाव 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 कितें देवगी दावीद राय जावनी तो देवलो लोकां मुखार दास्या मुखार सेवकां मुखार देवाक नासोन ताणें वाखाणलें देखून आमकां आसा किर्तनाच्या बुकांत 150 किर्तनां कोणें बरयल्लीं ती दावीद रायान देवाक हर्सून बरयल्ली दावीद रायान देवाक आराधन करून बरयल्ली तो जालो आमकां मेलपंथ तो जालो आमकां मुखेली तो जालो आमकां मार्गदर्शक बदलाक आमी ताजे बरी देवाक मुखार दवरन लोकांक सांगाता घेवन आमी देवाची स्तुती करच्या बदलाक साबारपणी आमी कितें आशेता लोकांनी आमकां जेले घालीत जे लोकांनी आमकां मान करीत जाय लोकांनी आमच्या मुखार नाचोवन आमकां पुरचावार वेदीक आपोवन व्हरीत जाय सत उगडापेन जाल्यार हांव कोणाक करचो ना आनी कोणाक म्हजे खातीर करूंक हांव सोडचो ना छकडांनी सांगता म्हणजे देखून भाव म्हणजे तुमचे सांगता गायन करताना सांगता तुमच्या सांगता देवाक वाखाणतना सांगता तुमच्या सांगता मेळून देवाक हरसिता नावारता वाखाणता
वंदिता सांगाता सक्कळ सांगाता देखील म्हाका लस बघा ना कित्याक देवाचे उतार सांगता आमी हांसोन नाचोन हालोवन दोलोवन देवाची स्तुती करीत म्हणून किर्तनाच्या बुकान दावीद रायानच आमकां सांगलां किर्तन 140:9 पयल्या वळीन तावन तिसरी वळ ऐका देवाची आमी कशी स्तुती करीत म्हणून दावीद रायानच ताच्या किर्तनांत आमकां जायते कडेन सांगलां किर्तन 140:9 पयल्या वळीन तावन तिसरी वळ हालेलुया हालेलुया म्हणून देवाची स्तुती करा सर्वस्पराक नवें गीत गाया नवी गितां कर्ण तुम्ही स्तुती करा भक्तांचे सभेंत ताची स्तुती करा काही भक्त काही भावार्थी संगता मेळटात काही मागण्याच्या जमतेंत भावार्थान भक्त्यान संगता मेळटात थंय देवाची स्तुती करा इस्रायल आपल्या रसनाराक लागून संतोष भोगू इस्रायल देवान विंचून काडलेली परज आपल्या रसनाराक लागून संतोष भोगू सियोनाची भुरगीं आपल्या रायाक लागून उल्हासू वय देखून तुमी आमी सियोनाची भुरगीं रायांच्या रायाक लागून आमी उल्हासू नाचोन ती ताच्या नावाची स्तुती करू पळय नाचोन ती देवाची स्तुती करू आमकां नाचोंक नाका कोण कितें म्हणटा कोण ना माटवान बरें नाचता न्हवऱ्या खातीर व्हंकले खातीर आबा ह्या दिसांनी काजराच्या हॉलांत नाचोंक कळना नातलय आलयता कशें दिसल्यार कितें सक्कड आलयतात न्ही देखून आमी आलयता न्हवऱ्याक संतोष दिवंक व्हंकलेक इल्लें खूश करूंक ह्या आपयल्ल्या सैऱ्यांक ताणें आपयलां न्ही म्हाका ताका कळा जें हांव आयलां म्हणून तिल्लें पॅन कार्ड आलयतना म्हाका पळयतना हांव आयल्या म्हूण कळटा न्ही देवाचे उतार सांगता नाचोन ती ताच्या नांवाची स्तुती करूं आनी घुमटां आनी विणे वाजोवन ताची स्तुती करू घुमटां आनी विणे वाजोवन ताची स्तुती करूं आज देवाक दिवचो मान सैतानान आपणायला भाव भयणीनो आज विणे आनी वाजप घुमाट कोंब हे पळय कोणाक आमी वापरून कोणाची स्तुती करीत जाय देवाची पूण आमी कोणा खातीर वापरता चडाव सैताना खातीर आज संगीत सैतानाचें जालां त्या माटवांनी त्या हॉलांनी त्या क्लब्बांनी त्या पब्बांनी देखूनच देवाचे उतार सांगता नाचोन ताची स्तुती करा देखून हालेलुया म्हणटाना ताळयो पेटतना हात उबारतना हांसोन नाचोन देवाची स्तुती करतना थोडी आसतात हांकां भोवशें कितें लागलां पिशें लागलां म्हणून दावीद रायाक पिशें लागिल्लें गे सावलाक आनी सिलासाक पिशें लागिल्लें गे सरकार देवदूतांक पिशें लागलां गे निरंतरी देवाची स्तुती करच्या आंजांक बडव्यांक पिशें लागलां गे देखून किर्तन कितें म्हणटा पयलें ताचे पयलें किर्तन 140:8 पयल्या वळीन तावन 25 वळ पर्यंत ऐका किर्तन 40:8 140:8 पयल्या वळीन तावन 25 वळ हालेलुया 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 कितले पोटी दावीद राय म्हणटा हालेलुया आनी सरकार तावन सरस्पराची स्तुती करा सरकार सरस्पराची स्तुती जाता आंज सरस्पराची स्तुती करतात बडवे ते सरस्पराची स्तुती करतात ऊन सर्गी ताची स्तुती करा सर्गी ताची स्तुती करा सगळ्या ताच्या दूतानो ताची स्तुती करा सगळ्या ताच्या दूतानो आंजानो ताची स्तुती करा सगळ्या ताच्या दळबारानो ताची स्तुती करा सगळ्या ताच्या दळबारानो ताची स्तुती करा सगळ्या दळबारानो ताची स्तुती करा आंजानी स्तुती करीत दुतांनी स्तुती करीत बडव्यांनी स्तुती करीत सर्गीच्या राजधानांत आसलेल्या सर सांता भक्तांनी ताची स्तुती करीत देखून तो सरकार वचत जाल्यार भाव भयणीनो आमकां हांगासर देवाची स्तुती करूंक आमी शिकाल जाय परतन एका किर्तन 140:8 कितें म्हणटा तिसरी वळ सूर्या आनी चंद्रमा सूर्या देवाची स्तुती कर चंद्रमा देवाची स्तुती कर आनी परजळीत नेकेत्रानो ताची स्तुती करा नेकेत्रानो देवाची स्तुती करा उंचायंतल्या उंच सर्गा ताची स्तुती कर उंचायच्या उंच सर्गा विमानार गेल्यार आमकां सकलाक धर्न दिसना पूण विमाना वयर आनी कितली उंचाय आसा थोडे फावटी 30,000 फिटाचेर आमची ही डॉमेस्टीक विमानां गेल्यार 70,000 फिटीचेर आंतरराष्ट्रीय विमान ओपतात आनी ताज्या की वयर कितली रॉकेटां ओपतात आनी चंद्राक वचूंक आनी कितली वेगाची विमानां तांणी तयार केल्यात उंचायंतल्या उंच सर्गा ताची स्तुती कर आनी मळबा वयल्या उदका ताची स्तुती कर मळबा वयल्या उदका ताची स्तुती कर पावस येतना सकट नाचोंक सुरू करतात भिजतात आनी नाचतात पावस आयलो थोड्यांक पावस देव जाला पावस देवाची स्तुती करता नाचोन वारें देवाची स्तुती करता हालोवन दोलोवन उदक देवाची स्तुती करता वळोवन
पूण आमी चिंता ना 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 पावस कितें करता पावसूच देव म्हणून पावसाची आमी स्तुती करता उदकात देव म्हणून उदकाची ह्या न्हंयांची स्तुती करता थोड्या वाऱ्याची स्तुती करतात पूण तुका सत कळी जाताना भावा भयणीनो हांवें आनी तुवें आमी शिकात जाय देवा रस जाल्यार रस नेतावन आमी शिकात जाय देवाची स्तुती करूंक वारें कशें हालता दलता कशें उदक वाळोवन वाळोवन तो कळकाळा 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 आवाज करून देवाची स्तुती करता दर्यो गाजोवन गाजोवन देवाची स्तुती करता पावस पडोन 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 शेन्यो शेन्यो पडोन देवाची स्तुती करता त्या प्रमाणे मुखार मळबा वयल्या उदका ताची स्तुती कर सरस्पराच्या नावाची ती स्तुती करूं सरस्वराच्या नावाची ती स्तुती करूं हांवें आनी तुवें कोणाच्या नावाची स्तुती करीत जाय देखून निरंतर देवाच्या नावाची स्तुती करीत जाय सोम्याचें नांव आमी गाजयत जाय देखून ह्या स्तुती करा म्हळ्यार त्या कॅसेटीन 10 कंतारांनी तुमकां 300 आयको मेळटात सोम्याचें नांव आमी गावया सोम्याची स्तुती आमी करया वाखाण या हरसिया नावाड्या अर्गांदिया ओगळाप दिया सगळी ह्या स्तुती करा कॅसेट हांव इस्रायलांत आसतना हांवें सांगलां तुमकां हाज्या पयलें हर एका दिसा 5 मिनटांक एक कंतार म्हाका देवान दिला त्या इस्रायलांत आसतना 5 दिसांनी दिसाक 2-2 कंतारांक 5 दिसांनी 10 कंतारांक गण जाल्यात स्तुती करीत आसतालो सकाळीं उठोन स्तुती करतना अपशंत म्हाका ताळे मेळ्ळे उतरांय मेळ्ळें कित्याक खळ जावन हांव देवाची स्तुती करन त्या बसयल्या गांवांत त्या इस्रायलांत आसतना अपशंत हांवें करशिल्लो वेळ लोकांक मेळोवंक लोकांची कुमसार आयकूंक लोकांक देवाचे उतार दिवंक आनी देवाची स्तुती करूंक आनी पवित्र जाग्यांक भेट करूंक 5:30 दीस तशेंच करशिल्लें एकच एक दीस कोणा सांगता जेवणाक जावन दी एकच एक दीस कोणा सांगता खंयच्या संभ्रमाक जावन दी माझा मारूं एकच एक दीस आमी करसूंक ना पुराय गेल्ल्या दीस जावन हांव फाटीं 22 दीस पर्यंत हर एक दीस सकाळ जावन सांज पर्यंत मिसाचें बलिदान देवाचें उतार स्तुती गायन कुमसारां आनी कावन्सिलींग आनी थोड्या भावा भयणी सांगता पवित्र जाग्यांक भेट मागणी आनी देवानी जायकी कृपा दिली पळय आनी देखून ती कॅसेट हे स्तुती करा म्हणल्यार कॅसेट कितल्या फाटी 100 न्ही तुमी 1000 फाटी आयका तुमकां बोर जावची ना कित्याक ती कंतारां काल जांतान उपजाल्यांत देखून मुखार आमी आयकता 8व्या या 7व्या वळीन तावन प्रत्युवेर तावन सरस्पराची स्तुती करा आमी प्रत्युवेर आसा देखून मोर्चा पयल्यान देवाची स्तुती करूंक आमी शिकया नाजाल्यार मेल्ल्या उपरांत आमकां कस जातलें थंय वचून प्रॅक्टीस करूंक सुमार दीस लागतले तेजो पर्यंत आमकां सर्गा वचूंक अवकाश मेळचो ना पुराय प्रॅक्टीस जाल्ल्या उपरांतच तुका भितर घेतले देखून हांगा आसतना प्रॅक्टीस जाल्यार सीदा बरो करून शिकोवन आयला ये हांजा सांगता मेळ आनी देवाची स्तुती करूंक भितर वच म्हणटात आं देखून प्रत्युवेर सरस्वती स्तुती करा दर्यांतल्या राक्षसानो आनी गुंड्यानो पळया दर्याच्या गुंडायांत सयत सरस्वतीची स्तुती जाता आनी दर्याच्या राक्षसानो म्हळ्यार ती लारां व्हडली व्हडली लारां राक्षसा कास्ताची लारां उदेताना दर्याची गाज देवाची स्तुती करता आनी उजा आनी खऱ्यानो उजा आसयत उजो सयत देवाची स्तुती करता आमी उज्याची आकटी पळयला न्ही वाऱ्याक उज्याचे आकटे इशीन तिशीन कशें हालता दलता उजो सयत देवाची स्तुती करता आनी हिमा आनी दुरे हिम आनी दुवर दुवरी कशी पडटा न्ही दुवरी पडटाना सकाळीं आमकां कळटा त्या कोल्यांचेर तेंबे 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 हानी हानी म्हळ्यार शेन्यो शेन्यो दुरी सोम्याची हिम म्हळ्यार आयस देवाची स्तुती करता ताचें उतर पाळटल्या वादळाच्या वाऱ्या आळे वारें सयत देवाची स्तुती करता हें आमी चिंतूंक ना भावा भयणीनो आमी चिंतलां गी आमकां वारें जाय दोग जाल्या येवं दी वारें देवाची स्तुती करता देखून आमकां थंडाय मेळटा जर तर वारें देवाची स्तुती करिनातलें वारें वळनातलें आमी घमान बुडोवन तरी आतां शिकया वारें देवाची स्तुती करता देखून आमकां थंडाय उदक देवाची स्तुती करता देखून वळता देखून आमकां जर पिवंक उदक आनी तशेंच आमी आयकल्ल्या प्रमाणे देवान रचयल्ले हर एक रसन देवाची स्तुती करता देखून तुका आनी म्हाका आमकां थंडाय आमकां सवकासाय आमकां ददोसकाय आमच्या मतीक शांती आमच्या मतीक समाधान देखून आमी वताव न्ही पार्कांक आमी वताव न्ही खंय न्हंयच्या तडीक आमी वताव न्ही दर्याच्या तडीक कित्याक आमकां सवकासाय मेळटा कित्याक थंय शांत वातावरण देखून तुमच्या कुटुंबांनी शांत वातावरण समाधानाचें वातावरण जायचें जाल्यार आमी सांगता मेळून देवाची स्तुती करीत अपशंत झगडीं पयस वतात लढाय पयस वता मोसोर पयस वता अहंकार पयस वता
आणि जर तर ना तुझ्या मागण्या तू कर म्हज्या मागण्या हांव करता थंय सांगाता ना अंत मागण्याक या गायन करूंक थंय सुरू जाता लढाई झगडे मोसोर राग अगे मागीर कितें डिशूम डिशूम देखून तुमच्या भुरग्यांक सांगाता काणयो न्हू तांकां बरें करून ताळये पेटोवन कंतारा करून डिशूम डिशूम करूंक वेळ मेळना ह्या राग दाखोवंक वेळ मेळना ह्या गाळी येटूंक वेळ मेळना देखूनच भाव भयणीनो ह्या रितीन आमी देवाची स्तुती करीत मात्र न्ही मुखार मुखार ऐका पर्वतानो आणि सगळ्या हांवें सांगलें पर्वत तुका वंदिता म्हणून पर्वतानो आणि सगळ्या दोंगरानो कितले उबार दोंगर आसूं न्ही देवाच्या पांया सकलात आसात ते देखून दोंगरानो पर्वतानो देवाची स्तुती करा पाळांच्या रुखानो आणि सगळ्या देवदारानो रोंबल्यांत पाळां रुखाची पाळां रोंबल्यांत थोडे पटी आतां जेसीबीनी उमटून काडूंक जायना तूं पोंदा पोंदा हे बांयंत कोंडीचे जाल्यार तसले रोंबल्लीं पाळां आसले रूख सयत देवाची स्तुती करतात हालतात दलतात हांव रोंबलां हांव घट्ट आसा म्हणून हंकार दाखयनात पळया न्ही ते रूख सयत देवाची स्तुती करतात आनी रानांतल्या सौजानो आणि सगळ्या गोरवानो मन जातीनो रानांतली मन जात कशें इशीन तिशीन धांवता सकाळीं उठोन तोंड तुमी संवशां पळयल्या सकाळीं उठोन कशें ते तोंड पुसतात तोंड धुतात दोन पांयांचेर घेवन मुखल्या दोनी पांयांनी कशें ते तोंडून देवाक नमस्कार करतात आमकां समजना देवाक वळखल्याक समजता देखूनच रानांतल्या सौजानो सगळ्या गोरवानो गोरवानो मन जातीनो देवाची स्तुती करा आनी जीवदाळीनो आणि पाकाट्यांच्या सुकण्यानो सोडलां की पळया दाविद्रायन देखून केवळ मनशान मात्र न्ही रसल्या हर एका रसण्यान देवाची स्तुती करीत म्हणटा देवाचे उतार जीवदाळ्यानो आनी पाकाट्यांच्या सुकण्यानो मुखार आतां हे पृथ्वी सगळी देवाची स्तुती करता देखून आतां तुका आनी म्हाका मात्र न्ही देवाचे उतार सांगता आनी कोणें देवाची स्तुती करीत ऐका पृथ्वीच्या रायानो आणि सगळ्या राष्ट्रानो फुडाऱ्यानो मुखेल्यानो आणि पृथ्वीच्या मुन्सुबीदारानो आणि अधिकाऱ्यानो पदव्यार आशिल्ल्यानो सगळ्यांक देवाची स्तुती करून देव आपण दिता देखून तुम्ही देवाची स्तुती करा म्हाका मात्र मानान तुम्ही बँडा वाजपान तुम्ही पुरुषां वारवाराक ना मान पदवी महिमा देवाक देखून आमी पोरण्या तेस्तामेंतांत समजून घेजे दावीद रायाक पुरुषां वार व्हरूना आर्क पेटेक दावीद रायान लोकां काणयोन पुरुषां वार येलें देखून तें गरजेचें देवाक मान देवाक महिमा देवाक पदवी देवाची राजवटकी हें देखून खाली रायानो मात्र न्ही राष्ट्रानो मात्र न्ही फुडाऱ्यानो मुन्सुबीदारानो मात्र न्ही मुखार आमकां आपोवन दिलां कोणाक युवकानो आणि युवत्यानो चेड्यानो चेडवानो खाली हॉलान मात्र नासा नाका काजराच्या म्युझिकाक संगीताक मात्र हालोवन दलोवन ट्विस्ट कर जर्क करन वेस पांगरोन अर्धे कुरे नेसोन करनाकात बदलाक युवकानो युवत्यानो जाणट्यानो आणि जाणट्यानो कितली जाऊन दी तुजी जाणवाय PhD जाऊन दी केदो व्हडलो शिकुल्लो जाऊन दी देवा मुखार येताना तूं सादो मनीस देवा मुखार येताना तूं सगळ्यां बरी एकच देखून जाणट्यानो तशेंच भुरग्यानो सगळी सरस्वराच्या नावाची स्तुती करूं सगळी सरस्वराच्या नावाची स्तुती करून देखून आमी स्तुती करतना सगळ्यांक शिकयता ल्हानांक तशें व्हडांक नेण्ट्यांक तशें म्हाताऱ्यांक देखून 5 दिसांच्या रितीर तुमी आयिल्ल्यान तुमकां गोत आसा पयल्या दिसा तो निमाणे तिचा कोणाकी सोडी ना उबे राव म्हळ्यार सगळ्यांनी उबे रावाचे बसा म्हळ्यार सगळ्यांनी बसाचे हालय आदले म्हळ्यार सगळ्यांनी हालाचे दलाचे त्या दाळा मात पुराय पेंकटाच्यो किळी पांयांच्यो किळी आनी खंयच्यो हाताच्यो किळी बुजांच्यो किळी सारक्यो जावन मागीर निट्ट जातात मागीर बेत उडयतात कितले दाखले दिचे तुमकां आमच्या एका 5 दिसांच्या रेत्रेक आयिल्ली 87 वर्सांची माय आतांत बेत कानून चलोवन आयिल्ली 5 दिसांची रेत्र बेत उडयलां तिथं आसोन नासोन गेल्या कितलेय दाखले आमी पळयल्यात देखून देवाची स्तुती करतना भाव भयणीनो कीर्तन 103 आमकां सांगता पयली आनी दुसरी तिसरी वळ कीर्तन 103 पयली दुसरी तिसरी वळ तूं आनी हांव आमी देवाची स्तुती करतना कंत बेजाराय पयस वता तुजी पिडा पयस वता तुजी कितें पातकां बोगसतात ऐका देखून देवाची स्तुती करूंक नरगा नाका कवजे नाका लजे नाका भिये नाका कोणी आसात म्हणून तूं फाटीं सरा नाका कीर्तन 103 पयल्या वळीन तो तिसरी वळ आत्म्या म्हज्या सरस्वराची स्तुती कर सरस्वतीची स्तुती कर म्हजे सगळे अंतस्करण ताची स्तुती म्हजे सगळे अंतस्करण ताची स्तुती करून देखून आमी स्तुती करतना सगळ्या मनान समजून सगळ्या काळजान संतोषान मोगान सगळ्या सक्तेन उल्हासान उर्बेन उमेदीन
हांसोन नाचोन ताळयो पेटोवन हालोवन दोलोवन आत्म्या म्हज्या सरस्वतीची स्तुती कर आणि आत्म्या म्हज्या सरस्वराची स्तुती कर आणि ताचे उपकार केदींच ताचे विसर उपकार नाका केदींच विसार नाका देवाचे उपकार विसार नाका कितले उपकार करूं ना जल्माताना आज पर्यंत तुझ्या आवय बापाय ताणें वेंसला आवय बापाय मुखान तुका आनी म्हाका ताणें जिविता काडला अस्तित्वा काडला देखून तो उडास काड जीवित म्हळ्यार देणे तुका दिला देवाची स्तुती कर खाण जेवण पिवण नेसन ताणें येदोळ पर्यंत दिला तुका उपाशी घालूं ना देवाची स्तुती कर तुका रावूंक बिडार दिला आसरो दिला आदार दिला देवाची स्तुती कर तुझ्या आवय बापायचो भाव भयणीचो मोग तुका मेळा शकला ताची स्तुती कर तुका मनीस जावन ताच्या सारक्याचो सुरपायसो जावन रसला देखून ताची स्तुती कर तुका महिमेचो कुरो म्हळ्यार किरीट मुकुट ताणें दिला आंजावानी तुका इल्लेशें ल्हानकन ताणें रचलां देखून ताची स्तुती कर तुका जन्मय म्हळ्यार देणें दिलां वर्ती तालेंतां दिल्यां ते देवाची स्तुती कर तुका उपाशी घालूंक ना तुका अनाथ बरी सोण घालूंक ना तुका जायत्यांचो आदार सहकार ताणें मेळो शकला ताची स्तुती कर तुका बरें शिकप दिलां काम दिलां आनी तुका बरो पुडार दिला जिणे संगाती दिल्या संगातीन दिल्या देवाची स्तुती कर बरीं भुरगीं तुका दिल्यात बरो घोव दिला बायल दिल्या देवाची स्तुती कर बरें इश्ट तुका दिल्यात बरें मुखेली समजोनेचे शिकोनदार तुका दिल्या देवाची स्तुती कर कितलीं कारणां जायची पूण आमकां थोडे फावटी कारणांच मेळना कित्याक देवाची स्तुती करची हांवें थोडे फावटी उलो दिल्या सोम्याची स्तुती करून उलो दिल्यार थोड्यांच्या तोंडांतून एकय अर्गां वगळापाची मागणी येना अरे देवाक अर्गां दिवंक तुजे कडेन एक कारण ना तुजेर तें जीव ना भोवशा देखून तुका कारण ना देखून किर्तन कितें म्हणटा देवाची स्तुती करतना मुखार ऐका सगळे तुझे अपराध तो बक्षिता देवाची स्तुती करतना देव तुजे अपराध तुजे पातकां लेखाक धरिना दुसरे लेखाक धरतीत भायर तुका पळयता ते तुका लेखाक धरतीत देव तुज्या पातकांचे लेख धरिना तुजे अपराध लेखाक धरिना आनी सोर तुज्यो पिडा पयस करता तुज्यो पिडा पयस करता पळय न्ही सबार पटी डॉक्टराशी वचून आसले पयशे पुरे करसून डॉक्टरान दिले वखद ते रिएक्शन जावन पोर एका भयणीचे म्हाका फोन फादर हांव गेल्ली म्हाका हुशार ना म्हणून डॉक्टराशीन गेल्ली ताणें गुळयो दिल्ल्यो गूण जावचे बदला सगळ्या आंगारच दाटकां पडल्यात म्हज्या सगळ्या आंगार तकले पांया ताळा पर्यंत पुऱ्या दाटकां पडल्यात रिएक्शन जालां रिएक्शन जाल्यार आतां एक्शन करया म्हळ्यार आतां एक्शन करया देवाची स्तुती करया देवाची स्तुती करतना पिडा पयस वतात आनी सकळ अपराध आमचे पातकां आमचे बक्स जातात देखून भाव भयणीनो पळया न्ही देवान काली तुका आनी म्हाका एकच आपणून दिला ताची स्तुती करूं कळनासतना गितान आनी संगीतान गायनांनी ताची स्तुती करूं एफेस घरां बरयलें पत्र 5 वळ एफिशियन चॅप्टर 5 वर्स 19 कशी तुवें आनी आमी कशी स्तुती करयत आमच्या सुत्रांनी करयत आनी गायनांनी गितांनी आमी ताची स्तुती करया एफिशियन चॅप्टर 5 वर्स 19 किर्तनांनी कितलीं किर्तनां आसा पळया तुम्ही कंतारांचं म्हणायचे म्हणणा दाविदाची कीर्तनां आसात स्तुती करची कीर्तनां वास आवडल्यान देवाची स्तुती करूंक आनी किर्तनांनी गितांनी जायतीं गितां लिखल्यांत बरयल्यांत आनी भक्तीक गायनांनी कोणाक ताळे आसात गायनां कळीत आसात गायनांनी देवाची स्तुती करा कोणाक वाचूंक येता कीर्तन वाचून व्हडल्यान वाचून देवाची स्तुती करा भक्तीक गायनां खंयचीं गायनां न्ही देवाची स्तुती करा आनी सगळ्या काळजान सोम्याची स्तुती करा सगळ्या काळजान हांव स्तुती करता तर सोम्याची स्तुती करनच आसा कोणाय कोणी आयल्यार गेल्यार म्हाका पडोवन वचूंक ना सगळ्या काळजान सोम्याची स्तुती करा तुमकां लाभलेल्या सर उपकारां खातीर तुमकां लाभलेल्या सर उपकारां खातीर आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान देवा बापाक तुमी सदांच अर्गां दिया मेळिल्ल्या उपकारां खातीर कितले उपकार मेळोनात हांवें जायते फावटी सांगलां कार्य जालें वयस मेलो साबार जाणांक तशें देवाचो आदार जोडलो कार्य जालें वयस मेलो कितले उपकार आमकां मेळोंक नात देखून स्तुती करूंक आमी कित्या फाटी सरता मरयेक कुरपा जोडली तिणें देवाची स्तुती केली म्हजो जीव सरस्वतीची वडवी घाता म्हजो आत्मो सरस्प्रा म्हणजे देवा तें उल्लासता म्हणून गायलें तिणें देखून भाव भयणीनो आज तुका आनी म्हाका देव संतोषान ताळयो पेटोवन कीर्तन 7 पयली वळ ताळयो पेटोवन सरस्वतीची स्तुती कर समेस्त राष्ट्रानो ताळयो पेटा उल्हासाचे बोबेन देवाक जयकार करा उल्हासाच्या बोबेन ताळयो पेटा कित्या ताळयो पेटीचे म्हणून आत्नान गे तुका कित्या दिल्या ते काली जेव मात्र गी आत दिल्या तर देवाची स्तुती करूंक पयलें देवाची स्तुती करतना आताक बरें बळ मेळटा आताक बरें त्राण मेळटा आनी आतां बरीं कामां जातात ताळयो पेटोवन देवाची स्तुती करा आनी उल्हासाची बोब हांवें सांगलें उल्हासाची बोब खंयची बोब न्ही थोडी बियान बोब मारतात ती बोब न्ही
उल्हासान संतोषान बोब मारची वय हांव म्हज्या सरस्परा देवाक उल्हास दिता नांव वाडटा हांव गाजयता बँड वाजयता देखून म्हज्या किर्तनांत ते बँड वाजोवन गावया थाळयो पेटोवन गावया हांसोन हांसोन गावया नाचोन नाचोन गावया हालोन दोलोन गावया दादल्या बायलांक गावया चेडे चेडवांक गावया सगळ्या मेळोन गावया हालेलुया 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 म्हणून आमी गावया म्हणून हर एका किर्तनांनी आमकां आयको मेळटा देखून तुमच्या कुडीन जीव आसा प्राण आसा पळय ससनाचो विशय मेळ्ळा तुमकां ना न्ही कुडीचो विशय मात मेळ्ळा दिसता देखून बरें करून बसल्यांत देखून आमच्या कुडींत प्राण आसा जीव आसा देखून आमी सरस्वतीची स्तुती करया सक्कट सांगात म्हणून देवाची स्तुती आज मात्र न्ही भाव भयणीनो आमच्या सगळ्या जिवितांत आमी सरस्वतीची स्तुती करतले सरस्परा वाक आणतले ताका नांव वाडतले ताका हरसितले ताचें नांव ताच्या नांवाक आमी महिमा दितले म्हणून आज आमी देवाचें उतर आयकून हांव आसा सदां काल तुमचे सगळें आसा म्हणल्यार त्या देवाक सदांच आमी खुशाल बरी जावन पळय अर्गांक होगलाप दिवन ताणें केल्या सर उपकारां खातीर जेजूच्या त्या बळवंत नांवान बापाक आमी सदांच अर्घां दिवया इस्सू कृपा देव आमकां उतार आयकल्ल्या देवाचें उतार आयकल्ल्या आम्हा सर्वांक देव फाव करून दी म्हणून आमी सदांच मागया आमेन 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 या स्तुती करा या गायन करा या नामान करा या प्रणाम करा या स्तुती करा या गायन करा या नामान करा या प्रणाम करा सकळ आमी हसया सर्व मेळून वर्णिया धन्या देवाक ताच्या नावाक गीत आमी गावया